Welcome back to Ingoa News. In a breakthrough in Padam hit and run case that claimed the life of 12-year-old girl, police have traced the bike and identified the rider as 16-year-old minor. The boy's father and pillion rider has been arrested. Investigation is ongoing to determine further accountability. दादा किती आले ऍक्सिडेंट झालं ना की परवाची वैतागलं मरे तो बायकोला मारलो आणि तो पळलो त्याच्या मागीर तो उठून तोकडे पळलो रे गाडी घेऊन तो चोडू किती रस्तो क्रॉस करताले चोरून रस्ता क्रॉस करता ओके हो बायकोला स्पीड आली 120 स्पीडीचेर बायक वालो आसलो बायकोला आसलो ताका मारलो मरे ती चोरून तिथे पडलो आणि तो थिंगा वचून पळलो तो परत तो उठून पळलो पळलो कसली गाडी घेवन आसलो ती म्हाका दिसता ही बुलेट घेवन आसलो सिंगल आसलो सिंगल असून खंयसून येयलो भुरगो तो हांगाच्यान पणजेच्यान येयलो तो म्हणजे हांगाच्यान वयतालो तो पणजेच्यान आनी ते मायनर चेडू खंयसून क्रॉस करताले ती चोरून हांगा शॉपार हांगा येयली ती हांगाच्यान ते गाडी क्रॉस करताली क्रॉस करताले हां ते मदींच मारलो. एकलेच आसले क्रॉस करताले गो 3 जाणां आसली ती चेडवा चेडू आसली हां धाकटी धाकटी ओके कितल्यांक घडलो ती जालें म्हाका दिसता 8-10 मिनटां आसतना जालें 8 लागला पन्नासा सिरियस आसले चेडू काय मरली काय म्हणलेलो ओके येस आनी आतां कितें पुलीस पावले आता पोलीस आत्ता येयला पळय ती जायला पळय ओके कितें जालें एक्सिडंट जालो तो हांगासर एक्सिडंट जाल्लो ते चेडू ते सायडी उसवून पडले ती बायक हांगासून झरकडत थंय पावल्ली म्हणजे मायनर चेडू ते ल्हान चेडू रे एक 12-13 वर्साचे आसतले 12 वर्साचे आनी तो कितें थंयसून फास्ट येयलो थंयसून पणजेच्या सायडीन हय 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 आनी चेडू कितें रस्तो क्रॉस करताले रस्तो क्रॉस करी अच्छा आनी त्या टायमार तेजो धक्को बसलो एकलेच आसली चेडू चेडू आनी आसली तेज्या वांगडा तेंचे घरात दोगां तिगां आसली दोगां तिगां आसली कितें खेळटाली वो कितें काय खबर ना आमी हांगासर उबे आसले गाडी खाली करताले तो आवाज येयलो म्हणून आमी येयलो ओके आनी कितल्यांक घडलो सगळो 8-8 8 10 मिनटां आसतना ओके